सौम्या तुझे उतार दिवो मोजे जिनिये अंकाराचे वाटे नेटाक मोजा आदार देवबरोबर दिसतं मगाच्यानो फाटल्या 4 हप्त्यांनी सैताना विशयांतच उलोवंक सुरू करणं आमचे ते आशिल्ले सुमार सवालां घुसपट गोंदोळेक जबाब दिवंक हांवें प्रयत्न केला. एक मुख्य संगत कितें म्हणचें म्हळ्यार जायते फावटी आमी देवाच्या पदवे पास सैतानाची पदवी भरती म्हूण चिंतून आनी विसारले मेळटा म्हणून आमी करच्यो बसावण्यो आंगवण्यो दिवच्यो खाणीको ताची एक संवय कितें म्हूण सांगल्यार सैतानाची एक फावटी ताका दिल्यार हात दिल्यार सगळोच गिळतात, बोट दिल्यार हात गिळटा म्हणटात पळय तशें. म्हजी पयली रितीर हांवें गंटलकट्टेंत फादर मॅथ्यू वास बापा सांगाता दिल्ली. ती फिरगज कार्मेलीतेच्या तबेन आशिल्ली. फादर हिजियस मोंतेरो म्हणलो 70 वर्सां मिकवाल्लो प्रायवंत याजक थंयसर विगार जावन आशिल्लो. एकलोच तो थंय फिरगज चलयतालो आनी सांजेर रेतीर जावन आमच्या सांगता तो फाटीं कार्मेलीत तांच्या कॉन्वेंटाक येतालो. येताना एक फावटी ताचे कडेन विचारलें, फादर तुमच्या जिवितांत कांय म्हण एक विशेश घडीत घडलें आसल्यार सांगा म्हणून. ताणें हे घडीत सांगलें. तो याजक ताची दिक्षा घेवन 1 वर्स संपल्लें तवळ बाळूक पूर्ण शेत नातलें. तें एक ल्हानशें एक घर, एक चॅपल. त्या घरांत तरबेतर आसले सेमिनरिस्ट ते थंय रावताले आनी हाका त्या सेमिनरिस्ट इन्चार्ज करून थंयसर तो आसलो. त्या वेळार बसांची सवलताय बार उणी आशिल्ल्यान निर्मार ओमजूर आशिल्ल्यो स्त्रियो माथ्याचेर कुरपाण्यांत कसर, नाल्ल आनी पोपळां रांदय घेवन शेडच्या गुड्याक येवन ते विकून फाटी समकून फाटी येता आसतना थंयसर कार्मेल गुड्यार येवन बसोवन विशव घेवन थंय उदक आनी गोड दिताले खंय तें घेवन ते वेतालीं. थोडी गरज आसली कुमसार रावतालीं. एक दीस पाद्र्याब कुमसारेंत बसून ब्रेवियरी वचता आसतना कोणेंय येवन कुमसारींत दिंबिगेलो अनुभव जालो. पाद्राबान तकली अशी कुमसारीक तेंकून धरली आनी एक इशारो दिलो. पाद्राबाक कांय शब्द आयकोंक ना. बगार एक गुरकिल्लो आवाज आयकलो. पाद्राबान विचारलें कोण गे थंय म्हळें. तितल्यार ताका आयली जाप तोंड दाम मोंतेरा म्हणून, हिजियस मोंतेराचें नांव. पाद्राब तरणाटो 1 वर्स जालां उबे रावलो. पळयतना एक स्त्री थंयसर बागोर रावल्या आनी पाद्राबान तिका ताच्या पॅन्टांत आशिल्लो तो नाडो सोडयलो आनी हातान धरून तो उबरायतना तिणें सगळी कुमसारीत उबरली उखल्ली. सादारण एक 60 किलो चड आसची रुकाडाची कुमसार ते कुमसार जावची ती उगरतना पाद्राबान तिका त्या नाड्यान धुवून मार दिले आनी ती दवर म्हळें. आनी पाद्रा भितर वचून एक्झॉर्सिजम असो त्या लॅटिनांत आशिल्लो बूक हाडून आयलो कोण तूं कुरिस्पर हाडून येवन एक्झॉर्सिजम स्टार्ट केलें.
सुमार वेळ एक दीस म्हणजे मागणें जाता जाता आसतना पाद्री सवाल केलें, तूं कोण? तिणें म्हळें, हांव हिच्या घराच्या बगलेंत आसल्या सानांतलो बुत. कितें आयलें? हिचे मलगडे म्हाका कोलाक कोंबे दिताले, ही दिना देखून हिचो जीव व्हरूंक येयला म्हणून जबाब आयली. पाद्रा म्हणालो, ही देवाची धूव जेजूची, तुका कोंबे विचारूंक तिका हक्क ना म्हणून पाद्राबान त्या स्त्रीक विचारलें, त्या सैताना कडेन, ते तुका कोंबे दिताले म्हणटले ते खंय आसात म्हणून. त्या दाळा सैतान दिले जवाब, ती आसा न्ही एकली, तिणें म्हज्या हातांत तांकां वणयलें. आतां मातशें कशें जालें? ते रातीक काम जावन आयल्या उपरांत जेवणच्या आदी दिंबेर पडून हात उबारून तेर्स म्हणटाले. तशें जाल्ल्यान तिणें तांकां म्हज्या हातांतलें वणयलें. हें जावन आसा हें कांय काणी. त्या दाळाच पाद्रा कडेन सांगलें, फादर खंयचो म्हाका एक संदर्भ मेळटा आसतना हें हांव प्रसार करच्याक तुमची म्हाका परवानगी जाय म्हळें. ताणें म्हळें, तूं सांग, हें नीज घडीत म्हज्या जिवितांत घडलें तुवें सांगीत. हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार, जायते फावटी आमी फितीसपण आदारतो मोगाचें न्हू. फितीसपण आदारतलो व्यक्ती निजा देवा विरोध एक रूपणें उबारता. देवा प्रास त्या रूपण्याक तो प्राधान्य दिता. हें देवा दुखयता. खंयचेच रूपणें करिनये म्हणून सांगल्लो तो आदेश जायते फावटी आमचे तावन भायर गेल्लीं आमी रूपणें उबारच्या विशयांत, रूपण्या विशयांत आमकां चिडायतात. सांगलां न्ही, पयत पुस्तकांत आसा न्ही, रूपणें करिनाका म्हूण सांगून तुमी रूपणें करतात न्ही. ताका जबाब दिता. 2001 2131 बावडते दिर्वे अशें म्हणटा, शब्द मनीस जालो हो मिस्तेर मार वरोवन नैसियाच्या 7व्या विश्वसभेन क्रिस्त शका 787 इसवेंत रूपण्याक मान दिव्येत म्हणलो निर्णय इमाज करूंक नजो म्हणल्या पंगडाच्या वादा विरोध जारी केलो. हाका लागून क्रिस्ताच्यो, देवाच्या मातयेच्यो, मरियेच्यो, आंज्यांच्यो आनी सांत्याच्यो इमाज करूंक अवकाश दिलो. देवान आपल्या पुताक जनीस जावंक सोडचे वरवीं रूपण्याच्या नव्या वेवस्थेक अवकाश करून दिलो. मोगाचें न्हू, आमचो देव तो पळोवंक मेळनातलो देव. तो देव एक उजवाडा आनी उतरां मरिफात मात्र संवसाराक प्रगट जाल्लो. जावेत मोइजेक जळत्या बल्या मुखार ताणें पळयल्लें एक दृश्य, तो जळचो बलो आनी उतार. आनी देखून देवान म्हळें, खंयचेय रूपणें करिनाकात म्हळ्यार त्या देवाक आकार दिवंक जायना, उजवाडाक आकार दिवंक जायना, शब्दाक आकार दिवंक जायना. देखून तशें म्हळें. पूण खंयचो देव पळोवंक आपणूक मेळनातलो तो मनीस जावन जल्मोन जी ह्या संवसाराक आयला. देखून ताका पळयला, आपडला, आयकला, अनुभव केला. देखून त्या देवाक आमकां रूपण्या मरिफात रुपीत करूंक जाता. आमी जाणां आतां त्या केरळांत त्या उंड्याच्या रुपा खाल सोम्याची तस्विरीत थंयसर आसा, चित्रण न्ही, सोडयिल्लें न्ही. तो कसो आसलो म्हळें, कितलेशे वर्सां आदीं त्या एवकरिस्तांत ते उबारलेल्या त्या एवकरिस्तांत आसलो. आजिकी थंयसर पळोवंक मेळटा. लोक हरीन ते येता. आनी देखून आमकां थोडे जाण चिडयतात, तुमी पवित्र पुस्तकांत आसा कर नजो म्हूण सांगून. तो देव हांवच तो जो आसा म्हणलो पळोवंक आनी आपणूक मेळनातलो, उजवाडा आनी उतरां मदें वरवीं संवसाराक
आयिल्लो तो म्हणालो जो आसा तो हांवूच म्हण आपल्याचें नांव. आनी जेजू कितें म्हणटा, म्हणजे 8व्या अध्यायांत 24-28 2 कडेन म्हणटा, हांवच तो आसा म्हणून तुमी पातयेन जाल्यार तुमी तुमच्या पातकांक मरतल्यात. मनशा पुताक वयर उबारतना हांवच तो आसा म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. आनी देखून तो देव संत समतीन संपूर्णता असो देव पळोवंक उलोवंक आपूण मेळ्ळा. देखून जो हांव म्हणटा ताका आमी पळयलो, ताका आमी आपडलो, ताका आमी आयकले. हांव तो देव आज आमकां खरेपणी क्रिस्तांत आनी उतरां रुपी आमकां मेळटा. पूण मनीस आनी की देवाक खंय सोदता, ह्या संवसाराच्या विजबेतांनी सोदता. रोमाकारांत बरोवन 1 अध्यायाच्या 19-20 म्हणटा की त्या देवा विशयान मनशांनी समजून घेवन कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता. आनी त्या देवानच ताका स्पश्ट कळीत अशें केलां. संवसार असलेला गायते देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची साश्टी पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडटा. तशें जाल्ल्यान कसलेच नीब दिवंक ताका आस्पद ना. देवाक ते वळखतले जाल्यारय तो देव म्हणून ताका फावो तो मान दिवंक वर्गान दिवंक ताणें इन्कार केलें. तशें जाल्ल्यान सोर तांचें चिंताप व्यर्थ जालें. तांच्यो दाड्ड्यो मती अंकारान भरल्यो. आपूण बुद्धवन म्हूण लेखतले निजायक पिशे जावंक पावले. तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्याच्या मनजातीच्या जीवदाळीच्या रुपांनी बदलून घेतली. हे जावन फितिस्पण. हे फितिस्पण देव काटाळटा. अदृश्य देव, जिवंत देव आमचो, उंड्या रुपी उतरां रुपी, मागल्यार दिवचो, पडयतना उक्ता करचो, ह्या देवाक सोड न्हू. फितिस्पण आदार ना. कितलेशे जण वायटाक सांपडटात. रोमाकारांत बरोवन 21-25 म्हणटा, ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवणे अधीन देवान तांकां सोडल्यान अशें एकामेका मान होगडां कारण जाता तसल्यो करण्यो ते आदारांक पावले. देवा विशयांतलें सत तांणी फटबून काडलें. रसदारा बदला ताणें रसनेकारा दान करून तिची सेवा केली आनी ताका स्तुतीक फावो सदां काळ. आमेन. त्या दाळा आमी रसदारा बदला रसनाक आमी मान दिता आनी ताका आमी आमचे थंय आसल्यो समस्यांक परिहार सोदून येता. त्या दाळा आमी पिशेपणां धरता. जायते फावटी एक घर उबारतना वास्तू पळोवचें आसा. वास्तू क्रिस्तवांचे खरें वास्तू घरांत वारें आनी उजवाड तें अडकळ नासतना बाळोवन येवचें तें जावन आसा खरें वास्तू क्रिस्तवांचें. अक्रिस्तवांनी ताणें घर बांदता आसतना तांच्या घरांत पयलें देवाक एक कूड बांदतात. घरांत तांणी करच्या बेडरुमाक करच्या त्या करसप्रासड त्या देवाळाचे ते देवाक प्रतिश्ठापन करच्या त्या कुडाक ते दितात. कितली सोबाय, कितले शृंगार, कितले ते आर्टिस्टीक करतात. आमच्या घरांत देव शोकेज भितर खंय दोसो सोदी जई पवित्र पुस्तक खंय आसा, ताका माराचो जागो आसा. तें पवित्र पुस्तक उगडा नासतना ताका बाथो मांडुल्लो कितलीशी घरांत आसा. पाद्राक खंय म्हणी अप्रूप येवन खंय पवित्र पुस्तक विचारतना खंय माळ्यार सोदून वचची अवस्था आसा. आमी खरी क्रिस्तवां आमचें घर देवाचें मंदीर जाय. देवा सांगत आमी जियेचंय. हांव तुमकां म्हज्या घरचें एक तुमकां दाखयता. 9 फिटी उबारायसो एक सोमेचो कटआवट आसा. म्हज्या घरांत 14 ते 16 आसात.
म्हज्या घराचे समकार ग्रोट्टो आसा, घरा मुखार भितर सरता सर कुरीस आसा. ह्या घरांत देवाच्या उतराक स्थान आनी मान आसा. हे जाय जाय आमचें घर सोम्या खातीर बांदचें आनी सोम्या सांगात आमी जिवोवचें. मुस्लिमाच्या घरांनी तेमी वशात जाल्यार तांचो कुरान एका 5व्या वस्तुरान गुट लावन एका मनाच्या जाग्यार दवरलेलो. अनावश्यक जावन तो आपडूंक जायना, तो तितल्या भक्तीपणान मानान हाडटा. एक फावटी एका फिरकेचेक एका म्हज्या इश्टाच्या घरा गेलो. एक करोडपती तो. हांव येता आसतना सोफाचेर एका मुल्यांत अशें बसला. विचारलें, काय जालें सायबा, कितें तूं हुशार ना? हांव सायबा एक समस्या जाला, म्हाका तिका परिहार म्हाका दाखोवन दिवचें म्हणाल. कितें जालें? आमच्या पिरगेजेंत गेल्या त्या हप्त्या एक रेतीर जाली. मुल्कीचो पदराब हांगा आमकां रेतीर देवंक आयिल्लो. ताणें वास्तू विशयांत आनी फेतीसपणा विशयांत आमकां हें दिता आसतना तुमच्या घरांत कांय कोणी असले आसल्यार तुमी हांगा हाडून घाला म्हूण सांगून एक बकेट दवरली. आपणाचें तो म्हणटा ताचें सादारण एक लागीं लागीं कितलेशे लाख रुपये ताणें वाडीक दिल्ल्या फाटी येवनान. एक दीस टीव्हीर पळयतना ताका वास्तू विशयांत एक मायेत मेळ्ळी आनी त्या मनशाक फोन केलें. वो गेलो. ताणें म्हळें, तुजे पयशे पुरो फाटी येवचे वरी आमी करता. तुजें घर फ्लॅटार आसा देखून तुका तें बदलावण करिल्लें कश्ट आसा. तूं कितें कर म्हळ्यार असलें बागील दांपू, असलें बागील उगड, हें बागील उक्तें करनाका. आनी ताणें थोड्यो वस्तू दिल्यो आनी एक प्लास्टीक असो एक बागला चिटकावचो तसलो बोंड आयलो, हें पुरो दवरलें. आनीक ताका तें दवरलें दिसतावन समस्या सुरू जालें. माय सुनेक बऱ्या तरा बरी आशिल्लीं सुण्या माजरां बरी झगडूंक लागलीं. भलायकी पाड जाली, पयशे येवनात, घुसपट गोंदळ जाली. आनी पदराबान तांचे वस्तू हाडून घालूंक सांगलेलें. आकाक व्हरून घालूंक सारकें धैर्य मेळनासतना जालें. कित्याक म्हळ्यार तो आस्पद कोणी पळयतीत कोण ना अशें अशें म्हणून म्हणालो. हाडे ते मेजाचेर त्यो वस्तू परत दवरले डिमेल्लो. काले म्हणी कर म्हणालो. हांव गेलो पळयलें. तांचो थोड्यो वस्तू आशिल्ल्यो. एक लाफींग बुद्दा पळयलें हांवें आनी थोडे बऱ्यो वस्तू आशिल्ल्यो. हांवें काले म्हण पुरो सांगना तुमकां. आनी हांवें थंय तावनूच एका म्हज्या आप पदराबा फोन केलें. फादर असले घरांत असले प्रॉब्लेम जाला, तुमी ये. तो आयलो. ताणें पुरो तें व्हरून वचून तें ताणें न्हंयत उडयलें, नाश केलें. आनी त्या घरांत समाधान आयलें. मोगाचें न्हू. वास्तू आमच्यो वास्तू म्हळ्यार आमच्या घरांत देवान जिवोवचें बरी. ताका एक त्या अक्रिस्तांव भाव सयत तांच्या घरांत तें घर उक्तावण करनासतना देवाक येदो व्हडलो मानाचो जागो दिता जाल्यार आमच्या घरांत खंय आसा देव? आनी आमकां समस्या आसा रावतीत गी. देव आमचो जिवंत देव. आनी देखून आमी देवाचेर दवरची पथेणी. जर आमी खंयच्याय वस्तूचेर उरकू आनी कितें नाल्ल मंत्रिल्लो आनी कितें पुरा असल्याचेर दवरतली ती पिशी म्हणटा देवाचे उतार. देवाक राग येता. तो म्हणटा हांव तुमचो हात सोडतलो. तुमकां कोटेशन जाल्यार सांगता कशें देव ह्या पुरा फितीसपणाक एझेकिएल 13:20 म्हणटा, मनशाच्या जिवाची शिकार करूंक तुमी वापरतात त्या फिताचो हांव विरोध करता. हांव ती तुमच्या हाता वयली तुटोवन उडयतलो. आनी सुकण्याची शिकार करतात त्या भशेन तुमी शिकार करतात त्या जिवांक हांव सुडका दितलो. कितले जाणांक उरकुवंचे, नार्लुम काळुंचे आनी कितें पुरा. पळया
मूर्तीचेर विश्वास दवरते सगळे लजे पडटली. मूर्ती करणार फकत मनीस ते सगळे एकठांय जावन फुडें सरून ते भिरांतीन बरतले आनी पडटले म्हणटा एजेकिएल. आमचो देव आमकां सांगात दिवचो देव. मुन्यो म्हणटा सूख दाखोवन दिल्या उपरांत ती आपले काळीज दारूण करतो मनीस अचानक पडून पडटलो आनी ताका वखद मेळचें ना. आमी खऱ्या देवाक पतयेवची मनशां वास्तूचेर, फितीसपणाचेर, मनजातीचेर, वस्तूचेर थोड्यांनी म्हणचे आसा. सुकण्याची बोबाई करता आसतना, सुणें बांग दिता आसतना 13 नंबराक आनी कितें कितें हे पुराक 13 नंबर कितें देवान केलें न्ही गे. सुकड्यान बोब मारची आनीक कावळ्यान कँकारचें आनीक सुण्यान गोंगचे या ताणें बोब मारचें तातूंत आमचेर कितें प्रभाव आसा. कित्याक आमी असल्या पुरा संगतीक आमी प्राधान्य दी जाय. कित्याक आमी फितीसपणां जाय निजा देवाचेर असो विश्वास कित्याक सांडी जाय. जर आमी निजा देवाक अपमान करन सैतानाक कुशीन येता देव आमचो हात सोडता. ह्याच पासत फितीसपण जावन आसा. देवान कठीण तरान ताका दुखोवची संगत आनी तो तांचो हात सोडता. देखून कोणेंच फितीसपण आदारच्या बदलाक निजा देवा ते विश्वास दवरया. देव बरें करूं.